विसावा उपरांत परतून तुमकां येवकार आतां पळोवया फुडल्यो खबरो। 8.5 लाख रुपया खर्च करून मये गांवांत रस्त्याच्यो LED लायटी घाल्यात। MP फंडा मार्फत ह्या कामाचो शुभारंभ केला। ह्या वेळार थळावे सरपंच विजय पोळे हजर आशिल्ले। RDX गोवा खातीर मयेच्यान चंद्रू मांद्रेकार। उजवाडा कडेन वचणाऱ्या ज्या प्रकल्पा मार्फत ह्या वार्डान जे आमी म्हणटात पळय तशें ज्या ठिकाणी गांव आसा त्या ठिकाणी घरां आसता आनी घरां असल्या कारणान प्रत्येकाक वीज ही जायी आसता आनी ती संकल्पना गांवान प्रत्येक गांवान वीज पावची, प्रत्येक घरान वीज पावची ही संकल्पना आमी पयलींसून मना काळजानसून प्रेरणा घेवन ह्या वार्डान कार्यान्वीत करपाची आमची इच्छा आसली आनी ती म्हाका दिसता आयज 100% कवर जाल्ली आसा। आमच्या गांवांतल्या प्रत्येक ग्रामस्थान आमकां कसलें काम करतले जाल्यार आमकां पाठिंबा दिल्लो आसा आनी तेंच्या पाठिंबानूच ही आमी कितें कितें कामां आसता आमच्या गांवांत जी नवी कसले इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणा आर्थीक कसले फायनान्शियल जावं कितें ज्यो स्किमी आसता ह्यो प्रत्येकाच्या दारान घरान पावोवपाचें साहस आनी धाडस ह्या आमच्या ग्रामस्थाच्या मार्फतूच आमकां मेळ्ळेलें आसा। 8.4 लाख 8.5 लाख सुमार इन्वेस्टमेंट MP LED फंडाच्या अंडर ही इन्वेस्टमेंट खासदार निधींतल्यान जाल्लेली आसा आनी हे काम कंप्लीट केल्यामुळे ऑलमोस्ट हे तुमचो हे वाडो आसा त्या वाड्याक टोटल इलेक्ट्रिफिकेशन जे LED लायट्स जे LED लायट्स मुळे विजेची बचत जाता आनी तिचो उजेड जाता मेळून एकमेव संकल्पना LED घालपाचें म्हाका आसा डिपार्टमेंटाचें आनी पयलीं आमी ऑर्डिनरी फिक्चर्स फोकस जे 250 वॅटाचे बसय आसले त्याच्यामुळे पॉवर कन्जम्पशन चड जाय आसलें। आज आमी त्या जाग्यार 30 वॅटाचे जर घातले LED बल्ब ऑलमोस्ट जवळ जवळ तितलेच कवर जाता इल्युमिनेशन त्याच्यामुळे जवळ जवळ 200 वॅट आमची पॉवर सेव जाता। त्याच्यामुळे ह्या स्किमीच्या अंडर स्ट्रीट लाईट इल्युमिनेशन हे जाल्लेलेच आसा त्याच्याबरोबर आमी विजेची बचतय करीत आसा ह्या माध्यमांतल्यान आनी लोकांकय त्याचो उपयोग जाल्लेलो आसा आनी ह्या माध्यमातून आमची जी विजेची बचत जेणे करून ज्या गोष्टीसाठी विजेची गरज आसा त्या गोष्टीसाठी आमकां ती डायवर्ट करपाक मेळटा। पयली स्ट्रीट लायट जी आमी ऑर्डिनरी फिक्चराच्या मार्फत यूज करी आसले आयज ऑलमोस्ट आमी 1/10 पटीन आमी ती वीज सेव करून लोकांक दिसता। आमचे तुळशीदास चोडणकर एक फाटल्या 20 वर्सां पळयता राजकारणांत आसा पण तो एक तळमळटा आपल्या गांवांक लागून ही लायटीच्यो कारण लायटीचो MP फंडाचो म्हाका दिसता 50% बिचोली तालुक्यान आमीच मये पंचायतीन इतलो लाभ घेतलेलो आसा। जास्तान जास्त एरियेक चडसो MP फंडांसून लायटीचो सगळो आमी जास्त केलो तितून 30% तुळशीदासान घेतलो आसा हे म्हाका सारकें हांवें सुद्दां म्हज्या दोळ्यांनी पळयल्लो आसा।